सांगिल्लें आसा की वास्कोचो केटीसी बस स्टँड हो आमच्या खातीर वास्कोकारां खातीर खूब इम्पॉर्टंट प्रोजेक्ट आसा. पूण तो खूब इम्पॉर्टंट प्रोजेक्ट आसलो तरी सगळ्या लोकांक कॉन्फिडन्सान घेतल्या शिवाय आमी थंय कांयच करपाना हें आमी पयलींय सांगिल्लें आसा. सो प्रेझेंटेशनाची आमी पयलीं नॉर्मल प्रेझेंटेशन केल्ली. लोकांचो डिमांड आयलो की आमकां व्यवस्थीत सगळें दाखय म्हणून खंय खंय ऑक्झिलरी ज्यो सर्विसीस आसतल्यो त्यो खंयच्यान पुराय करतल्यो त्यो सगळ्यो आमकां एकदां दाखय आनी देन वी वील ऑल कम आउट इन टोटल सपोर्ट म्हणून. सो आमी तांकां सांगलां की हें सगळें एक पीपीटी प्रेझेंटेशन बरें करा म्हणून आनी एक 3D हातून म्हणजे लोकांक थंय कितें जातलें जे मिसकॉन्सेप्शन आता जे रुमर्स सगळ्या कडेन स्प्रेड जायत आसा आनी थोडे हांव तांकांय रिक्वेस्ट करता जे रुमर्स स्प्रेड करता की हो प्रोजेक्ट वास्कोच्या बऱ्या खातीर आसा, हो म्हज्या बऱ्या खातीर न्ही, हो पुराय वास्कोची इकॉनॉमी वाडोवपा खातीर प्रोजेक्ट आसा. सो कितें त्रुटी आसा कितें फॉल्ट आसा ह्या प्रोजेक्टान थंय तुमी आमकां डेफिनेटली नजरेक हाडून दिया. पूण लोकांक रॉंग मिस इन्फॉर्मेशन दिवं नाका आनी लोकांय कडेन हांव मागता की हो प्रेझेंटेशन आमी चड करून 22 ते 25 तांणी सांगलां आमकां 20 तारखे भितर आमचे सगळे रेडी जातले म्हणून. सो 22 ते 25 मे ह्या मे मागीर आमी सगळ्यांक दाखयतले आनी सगळ्यांचे संमती घेवनूच आमी फुडें वतले. सगळ्यांक कन्विन्स करूनच म्हणजे बाबा हय आनी तेय कन्विन्स हवय आमी कन्विन्स करपा प्रयत्न करतले. ज्या दिसा सगळे दोनूय गोष्टी जातल्यो त्या दिसा हो प्रोजेक्ट फुडें वतलो. त्या खातीर हांव तांचे कडेन मागता की जे भायर अफवा फैलायता 30-70 म्हाका याद जाता हो 30-70 म्हणून पयले कोणे तरी स्प्रेड केल्लो, हांव नांव घेना कोणाची, ताणें पयलो स्प्रेड केल्लो. सो असलें कांयच ना. दीस प्रोजेक्ट इज अ 55-45 शेअरिंगाचेर. आमी नॉर्मल बसून प्रायव्हेट बिल्डरांक सपोज दिता 60-40चेर दिता. आमी तांचे कडेन झगडून आनी 5% आमकां चड दिवपा जाय म्हणून तुमी आमी तशें घेतलें. सो इट इज अ म्हणजे ताका खूब हें आसा. 45 आमकां 55 तांकां. दीस इज अ व्हेरी बरो डील म्हणटा तसो आमच्या खातीर. म्हणजे आनी हें करता आसतना सगळे आमची एनबीसीसी म्हणजे सेंट्रल एजन्सीज करतात. कोण प्रायव्हेट पार्टी कोण करना. सेंट्रल एजन्सीज मध्यस्थ आसा जाणी भरपूर प्रोजेक्ट केले आसा. म्हणजे कोट्यांनी रुपयाचे प्रोजेक्ट ते सगळे कितें तांणी केलां कशें केलां कितें केलां हें सगळें त्या दिसा आमी दाखयतले. हांव सगळ्या मुरगांवकारां कडेन त्या दिसा आमी सगळ्यांक इनवॉल्व करतले. अशें न्ही की थोड्यांक आपयतले. जे हांगा कॉन्सिलर्स आसा म्युन्सिपालिटी आसा तांकांय सगळ्या कॉन्सिलरांक आपयतले, हांगच्या बिझनेसमॅनांक आपयतले, हांगच्या एडवोकेटांक आपयतले, आर्किटेक्टांक आपयतले, इंजिनियर्सांक आपयतले, बाजारकारांक आपयतले, टॅक्सीकारांक आपयतले, व्हेजिटेबल मार्केट म्हणजे टोटल मुरगांव तालुक्यात जितल्या लोकांक हो बस स्टँड लागता तितल्याय लोकांक आमी आपोवन सगळ्या मुखार एक बरें प्रेझेंटेशन दितले आनी ताज्या मागीरूच कितें तो सगळ्यांच्या संमतीन आमी हाजेर फुडें वतले. सो हो वास्कोकारांक फायदेशीर आनी इम्पॉर्टंट आसलेलो बस स्टँड लोकांक जाय तसोच डेफिनेटली हांव म्हणजे पॉलिटिकल कितेंय आसत आनी बाकीच्यांचे आनी कोणें पॉलिटिकल कितेंय आसत हांव ताजेर वचना सध्या. म्हणून तूं बाजारान वचून विचार, बाजारकारांक विचार तांकां कितें जाय तें, तांकां कितलो धंदो जाता, तांची परिस्थिती कितें आसा. टॅक्सीकार भावांक विचार तांची कितें परिस्थिती आसा, तांकां खंयच्यान बिझनेस मेळटा. जे लाखांनी रुपया आपले घालून धंदो जायना, बोणी जायना दिसाक अशे अवस्थेन म्हणजे टॅक्सीकार भाव खंयच्यान आपूण इन्स्टॉलमेंट भरतलो ताका विचारात हो प्रोजेक्ट तुका जाय की नाका म्हणून. ताका विचारात हो प्रोजेक्ट जाय की नाका. बाजारकाराक विचारात. म्हणजे टोटली मार्केट इकॉनॉमी वाडोवपाची आमी पळोवपाक जाय. आज आमी पळयतात की टोटल आमची मार्केट जे आसा ते सांकवाळे पावलां. म्हणजे एका टायमार जो गांव आशिल्लो तो आतां शहर जाला आनी आमचो शहर म्हणजे मडगांव पणजे म्हापसा पणजे वास्को म्हणटाले हे 4 शहरां म्हणटाले. आज आमच्या शहराचें गांवपण जावपा पावलां. म्हणजे आमचे सगळी इकॉनॉमी डेड आसा. असल्या हातून हांव सगळ्या कडेन खरोखर हात जोडून विनंती करता. पॉलिटिकल डिफरन्सीस कितें आसा ते इलेक्शन आसा तेन्ना झगडया आमी. पूण हो प्रोजेक्ट बऱ्या खातीर आसा, लोकांक खातीर आसा, आमच्या टोटल वास्कोकारां खातीर आसा. ताका प्लीज ऑब्जेक्शन हाडचें न्ही. आमी सगळे बसून वास्कोकाराचें हित पळोवया. लास्टाक म्हजो ऑपोजिशन बसून आसा ताकाय वास्कोचें हित आसा न्ही. सो वास्कोचें हित पळोवया आनी हो प्रोजेक्ट हाडया. बेश्टेच दाजी करता नाजाल्यार बीजेपी सरकार करता म्हणून ऑब्जेक्शन हाडनाका. सगळे मेळून वास्कोकारां खातीर बरें कितें तें करया इतलेंच म्हाका सांगून दिसता. आनी हांव सगळ्यां कडेन रिक्वेस्ट करता कोणीय येवन त्या दिसा प्रेझेंटेशनाक कोणीय येवन पळोवनी तुमी आमकां सोल्युशन्स दिया. ऑब्जेक्शन्स हाडप आनी कितेंय बंद उडोवप हें खूब इझी. पूण हो प्रोजेक्ट आमी कसो हाडला नाजाल्यार बाकीचे 140 कोटी आमी कशे हाडल्या हें आमकां खबर आसा. हे कोणा खातीर हाडल्या. म्हाका बंगलो बांदपा खातीर हाडला. आमचे ज्यो बिल्डिंग्स आसा डिलॅपिलेटेड आसा त्यो नव्यो करच्यो. आमचो मॉडर्न मार्केट आमी म्हणटा नांवूच मॉडर्न मार्केट पूण त्या मार्केटान कितें अवस्था तुमकां प्रेसांक खबर आसा. सो तो नवो जावपा जाय. आमचे जळामळार सगळ्याक फ्रूटवाले बशिल्ले आसा. बाकीची आमची बायलां रस्त्यार बसतात आनी बिझनेस करतात तांच्या खातीर एक मार्केट येता. सो हें सगळें पळोवपाक गेल्यार म्हाका दिसता दीस प्रोजेक्ट
आनी जेन्ना एक म्हण आसता जेन्ना आमी सदांच प्लेनान बी वता आसतना पयलीं फाटीं सरतात मागीर फुडें वता आनी ट्रॅमेकाचेर येता आनी जेन्ना टेक ऑफ जाता पळय सो सद्या वास्को इज ऑन द वर्ज ऑफ टेक ऑफ तेन्ना ते टेक ऑफाक तुमी डिले करनाका लोकांक तुमी त्रासान उडयनाका इतलोच म्हजो रिक्वेस्ट लोकांक जे बरें आसा ते आमी सगळे मेळून करया हांव म्हजे तुमी बायट पयले दिसा पसून पळयला हांवें केन्नाच ऑपोजिशन रुलींग म्हणून धरून नाशिल्लें आनी हांव तांकांय इन्वायट करता की सगळे मेळून वास्कोकारा खातीर हो प्रोजेक्ट करया 25 मेक मॅक्झिमम तें पीपीटी प्रेझेंटेशन जातलें तातूंत आमी सगळ्यांक जे स्टेक होल्डर्स आसा तांकां सगळ्यांक हांगच्यान मुरगांव तालुका सगळ्यांक आनी कोणाकूय पळोवपा जाय तांणी खुशेन येवचें सगळ्यांक इन्वॉल्व करून आमी हो प्रोजेक्ट दाखयतले